बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 70 आणि 2 11वी ओळ. Psalm 72 verse 11. सर राय ताका मान दिवं, सर राष्ट्रां ताची सेवा करूं. वय मगचनो सर्वेस्परा मुखार आमी सांगाता जमल्या ताका मान करूंक आनी ताचे सवे हो थोडो वेळ करसूंक आनी आयसो दीस ताच्या कृपेंत आमी सुरू करूं. तर आमी दिमी गेल्या सर राष्ट्रां संगी मेळोन सर राया सुवे मेळोन सांगता मेळ्ळेली आमी सर्गीं दळबरां सुवे मेळोन आमच्या समयाक आमी वंदन करया, नमान करया, आराधन करया. गवया आमी आराधनाचें गीत A26 पेज 33. वंदिया वंदिया समयाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्या मुखार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सोम्या मुखार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सोम्याक तुमच्या आज वंदिया. सोम्याक तुमच्या आज वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. आयल्याव धनिया कर दया. आयल्याव धनिया कर दया. दाखय सोम्या तुझी माया. दाखय सोम्या तुझी माया. वंदिया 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 सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो जनांगानो आमच्या देवाक वंदिया. आमच्या दोन्ही हात बऱ्या समयाक वंदन करया, आराधन करया. तोमस समय तोमस सर्वांना सोम्याक आमचे खातीर मनीस जाल्लो, आमचे बरीच बाळ जावन सर्राष्ट्रानो आमचे सवेची येवंक आयलो. तस समय देवाक या सक्रामेंतान उड्या रुपाक हजर आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. ताका सांव वंदन, ताका सांव महिमा, ताका सांव हालेलुया सरासवडकी पदवी, ताका सांव आराधन मान आता आणि सदांच सदांकाळ. सर्गार बाबाच्या उजव्या बसून आसा सिंहासना. या सक्रामेंतान उड्या रुपाक तोच समय हजर आसा. ताका आराधन मान आणि महिमा. हालेलुया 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 लॉर्ड. We worship you, Lord. आराधन मान आणि महिमा तुका समया वंदन.
हालेलुया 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 सुमिया वंदिया वंदिया सुमियाक वंदिया. कीर्तन 17:2 17वी ओळ. Psalm 72 verse 17 देवाचें उतर आमकां सांगता, ताचें नांव ससनाक तगूं, सूर्यो आससर तें आसूं. ताका लागून संवसाराच्या सर कुळयांक आशिर्वाद लाबो, सर राष्ट्रां ताका सदैव म्हणो. वैमगाळ भवनो आनी भयणीनो, सुम्याचें नांव सदांच तकता. ससनाक तो जियेता आनी आमकां आमचेर तो नदर घालता. हासाचें सुवें वेळकुरसूंची आमी, ताचे समोर आयिल्लीं आमी, ताच्या हजरपणांत आसची आमी, ताका आराधन करची, ताका स्तुती करची. तो आमकां पळयता, ताची नदर दीस आमचेर घालता. एक बोर ह्या सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुमयाक आमी पळोवया. उंड्या रुपाकाल ल्हानशा उंड्या रुपार तो आसा तरी संपूर्ण तरान तो असार जाला. कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान आनी सदांच आमकां पळोवचो, आमचेर नदर घालचो, ताच्या मोगान कृपेन आमकां भरचो. ताचें नांव ससनाक तकता. ताचे आशिर्वाद सदांच आमचेर आसा. ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचेर तो वता. ताची बेसवां, ताची कृपा. त्या सुमयाक आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया, ताचे ते आमी संतोश पावया. सर राष्ट्रां संगी मेळोन आस जमलेलीं हरी एकलीं एका मनान काळजान, सर कुटुंबां आमी सांगाता मेळोन सुमयाची स्तुती कर, ताच्या नांवाची स्तुती कर आमी गावया. B38 पेज 54 सुमयाचें नांव आमी गावया. B38 ताळयो बिडून आमी गावया. सुमयाक जावं स्तुती, सुमयाक जावं महिमा, आतां आनी सदांच. सुमयाचें नांव आमी गावया, सुमयाची स्तुती करया. सुमयाच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. सुमयाचें नांव, सुमयाचें नांव आमी गावया, सुमयाची स्तुती करया. सुमयाच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. वय सुमयाची स्तुती, ताच्या नांवाची स्तुती. इतलें बरें ताचें नांव, इतलें पवित्र ताचें नांव, इतलें वर्तें ताचें नांव. ताचें नांव आमी गासोवया. कितलें बरें नांव ताचें सुमयाचें नांव. सगळो लोक आसा ताका सगळ्या गांवांत गाव. संवसारार ताचें नांव सदां सदैव जावं. रसला म्हाका वाकणूक देखून गायता हांव सुमयाचें नांव आमी गावया, सुमयाची स्तुती करया. सुमयाच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया, स्तुती ताची करया. वैतळी विडून ताचें नांव वर्तें म्हणून तें सदैव नांव हरसिल्लें तें जावं सदांच. सुमेसांक बरें करचें ना, पिडेसांक गूण करचें ना. मेलेल्यांक सैत जिवन केल्लें नांव तें वर्तें नांव. एकच नांव सुमयाचें नांव आमी गासोवया. पिडेसांक बरें केल्लें सुमयाचें नांव. सोमेसांक गूण केल्लें वर्तें ताचें नांव. मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें पवित्राचें नांव. सांडून गेल्ल्यांक फाटीं हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सुमयाचें नांव आमी गावया, सुमयाची स्तुती, सुमयाची स्तुती करया.
सुम्याच्या नावात महिमा देव स्तुती ताची करिया स्तुती ताची करिया सुम्याचे नाव आम्ही गाऊया सुम्याची स्तुती करिया सुम्याच्या नावात महिमा देऊन स्तुती ताची करिया स्तुती ताची करिया वैवर्ते नाव इमानुएल म्हणले नाव तो आमचे सवय आशे नाव सदांच आमच्या तोंडार वंटार असं सही जाल्लें नाव गाजय सही जाल्लें नाव आमी परगडी सही जाल्लें नाव त्याच्या नांवा मुखार एक लिंदिमी मोडता सर्गी संवसारी पाताळी खरी एक जी परगडता त्याच्या महिमे जेसू क्रिस्त म्हणून समे त्या समया मुंड्यार पागाला जरा आसतो बावडतान ताका वळखोय बावड त्याच्या दोळ्यांनी ताका पळोवय त्याच बावडतान बरवशान मोगान ताची स्तुती करी संसारार समाधान हाडून दिल्लें नाव सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नाव काळोखांत असलेल्यांक उसवाड दिल्लें नाव पातकातावन सुडका दिवन बचाव केल्लें नाव संसारार समाधान हाडून दिल्लें नाव सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नाव काळोखांत असलेल्यांक उसवाड दिल्लें नाव पातकातावन सुडका दिवन बचाव केल्लें नाव सुम्याचे नाव आमी गावया सुम्याची स्तुती करिया सुम्याच्या नावात महिमा देऊन स्तुती ताची करिया स्तुती ताची करिया सुम्याचे नाव आमी गावया सर्वांनी सांगा सुम्याची स्तुती करिया नावान संतोष सुम्याच्या नावात महिमा देऊन सर्वेस स्तुती ताची करिया स्तुती ताची करिया स्तुती ताची करिया स्तुती ताची करिया हालेलुया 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 सुम्या तुझे नाव सदैव सांग तुझ्या नावावर सिताव नावडताव गाजयताव तुझ्या नावाते आम्ही उल्हासाव संतोषाव कित्याक तुझे नाव व्हडलें जावन आसा सर पदवेदार बळवंत नाव तुझ्या नावान सुम्या आसा सुडका सडवण तुझ्या नावांत आसा कृपा भलायकी शांती समाधान तुझे नाव सुम्या गासो सदांच हालेलुया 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 We praise your wonderful name, Lord Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. सुम्याच्या नावाक आमी स्तुती करना सांव कितलें बरें ताचें नांव सर पदवेदार बळवंत ताचें नांव ताच्या नांवांत संपूर्ण सुटका सोडवून भलायकी सकड आसा आयच्या वंजलांत लुकास वंजलावस्वर 4:18 आणि 19 वळ सगळ्या वंजलांत जेजूचो मॅनिफेस्टो वा ताचो ताच्या मिसांवाचो उद्देश कितें म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा आनी आमी म्हणटा इंग्लिशान द हिलिंग स्टेटमेंट ऑफ जीजस जेजू कित्याक ह्या संवसारी आयिल्लो आनी कित्याक तो ताणें येवन कितें केलें सगळें आयच्या वंजलांत ताचो उद्देश तो आमकां कळीत करता आमी केवळ 2 वळी काडया लुकास वंजलावस्वर 4:18 आनी 19 वळ जेजू म्हणटा लुकास वंजलांत येसाया प्रवादीचो कोवळो ताका दिल्लो तो उक्त करून तो वाचता आनी म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला बंदेंत आसलेल्यांक सुडका कुरड्यांक दिश्ट दनसतल्यांक सवकसाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला म्हगाळ भावा आनी भयणी जेजून कितें सांगलें तशें केलें कोण ताचेर पातयेलीं
कोण ताचेर बरवसलीं सत मानलीं सगळीं बरीं जालीं. तांकां कुरपे वयर करपा लागली आनी जेसून तांकां देवाच्या रासांत हाडलीं. देवाचें रास तांचे थंय स्थापन जालें. आनी आज जेसून कितें सांगलें मात न्ही, परगटलें मात न्ही, केलें देवाच्या रासा खातीर आनी तेंच करूंक आमकां पयलें आनी आमकां तीच पदवी दिली. तसो अधिकार ताणें आमकां दिलो. कितें जेसू थंय जालां तें आमचें थंय जाता. देखून आज मोगाळ भावा आनी भयणी, आमी कशें पातयेता, कशें मागता, कशें जेजूक लागीं सरता, कशें ताची पदवी घेता, कसो ताचो अधिकार घेता आनी ताच्या नांवान आमी मागता, तशें आमचें थंय जाता. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. ह्या क्रिसमस काळार आमी आसा. परस्परच्या आयतारा आमी जेजू सगळ्या संवसाराचो समी सडवंदार म्हणून स्वप्रगटणेचें पेस आमी आचरण केलां. जेजू सगळ्या मनशाकुळाचो समी सडवंदार, तर तो म्हजो आनी तुजो. आमकां सडवण दिवच्याक, आमचे समें सदां काळाच्याकच ताणें बो पवित्र सक्रामेंत काडला. उड्या रोवपाकाल तो खरोच आसा. आज आमचे खातीर संवसार येवन, आमचे बरेच जीव खुर्सार आपलो जीव दिवन आमची सडवण कर. जैते वोन जावन बापाच्या उजव्याक सरगार सदांच बसून आसचो मैमेवोन देव राजा. आज उड्या रोवपाकाल तो मैमेवोन तृतीन हजर आसा. दोळ्यांच्या दिश्टीन ताका आमी पळयना, बावळटान ताका आमी पळयता, लागीं सरता. देखून त्याच बावळटना आज आमकां समर्पण करया. त्याच बावळटना आज आमचे सर्वस्व ताका आमी दिवया. आमची कितेंय आसा गरजो, खंत, बेजाराय, कश्ट, आमचे इरादे, आमच्या कुटुंबाचे, एकामेकाचे सगळे ताका समर्पण करया. आमची उणेपण, अस्कतकाय सगळें ताका दिवया. बावळटान ताका आमी आपडया. बावळटान ताका आमी लागीं सरया. बावळटान ताची कृपा आमी जोन घेवया. आमी गावया गीत E42 पेज 132. आपोड जेसू म्हाका आपोड. आपोड जेसू म्हाका आपोड. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेसू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा मोची तूं निवार. आपोड जेसू, आपोड जेसू म्हाका आपोड. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेसू, गुण कर जेसू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा मोची तूं निवार. जेसू आमकां आपोड. त्याच खातीर ह्या सक्रामेंतान तो आसा. ताचेर विश्वास दवरून दिश्ट घालून आयिल्लीं खरी एकलीं बरीं ताणें आपोडलें. जाणें ताका आपोडलें तीं बरीं जालीं. आज तुका आनी म्हाका तोच जेसू उड्या रोवपाक जरा आमचे सोय आसूं. आपोडटा, आमची पिडा बरी करता, आमची कंत पयस करता, आमकां जाय अशी कृपा दिव. ताच्या एकवटान तो आमकां हाडता. ताच्या मोगान गोपान तो सांबाळटा आनी राखता. ताची दिश्ट आमचेर तो घालता. तर आमी ताचेर सतमानया, दिश्ट घालया आनी मागया, समर्पण करया, ताची कृपा घेवया. त्या कृपेंत आमी बरीं जावया, ताका महिमा दिवया. पिडे स्त्रीयेन तुका वावरताना पुडलें. कश्टलेक तुवें बरें केलें. वावरताना हांव तुका समयासा पडता. पायांतळा तुझ्या सर पडता. सोमिया जेसू
ताळ्याक म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी कृपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी कृपेची जर पिडेन म्हज्या सोमिया आतांच वाळोवन दी आपोळ जेजू म्हाका आपोळ अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आपोळ जेजू म्हाका आपोळ अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आमचे दोन्ही हात आमचे काळजाचेर आमी दवरया आनी मागया जेजून आपोडचे खातीर आस आनी आपोडचो तो अनुभव आमकां जावचे खातीर बावडतान मागया काळजाचेर आमचे हात दवरले बरीच सर्वस्व समयाक आमी दिवया कित्याक तो समय सडवंदार म्हणून आमी वळखो सगळ्या मनशाकळो असो सगळ्या सृश्टेचो हर एका व्यक्तीचो तुजो आनी म्हजो आज समय म्हणून वळख केल्ली ताचे सरशी गेल्ली ताका नमस्कार केल्ली ताका सगळें अर्पिल्ली काणीको अर्पिल्ली आज आमी कितें अर्पूचें आमची अस्कतकाय आमचे उणेपणे आमची पिडा आमची खंत आमची पातकां आमचे सुख दुख सकळ आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या विविध राष्ट्र आमचो सगळो संवसार आमचे फुडारी आमचो देश आमचे मंदिर हर एका यासकांक धार्मिकांक सगळ्या पवित्र सभेक अदीक तरान कोणे आमचे कडेन मागणें विचारलां तांकां आमी मागता म्हण बसयला हांगासर जायतीं ते समाय आयल्या सबार जाणां आज कश्टां संकश्टांत आसात वायटांत आसात खंतींत आसात कंगाल निराश जाल्लीं देस्पोर जाल्लीं सुमयात हांव ताच्या मोगात हांव एकवटात हांव एकामेकांत हांव पयस केल्लीं पवित्र सभा बावडतात हांव पयस केल्लीं जायतीं जाणां शेळेल्यांत आळसाय आसा एका बरतीर बांदपासान तांकां दवरलां सैदनात तांकां गुलाम केला सुमेश सांग बटवया सुमेची कृपा हर एकल्या खातीर आमी मागया सुमे आयिल्लो कोणूच नाश जावन सकडांनी बचाव जायचे सकडांनी ताका वळख जाय सकडांनी बरी जाय ताची खुशी ताची येवची असो उद्देश तसो मिस ताच्या मिसावाचो उद्देश आमकां ताणें कळीत केलो ताणें केलें तेंचो आजून ह्या घडये तो करता सगळ्यांक समर्पण कर आमी मागया सर्गा संवसाराचो जावन आसा हितून धनी सुमया सर्गा संवसाराचो जावन आसा हितून धनी सर्गीन तावन धाड तूं आमचेर देनी पाटलाव करून तुजो सदांच घालते पोनी बेसावानी बर आमची जिणी सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी धनिया मागण्याक गुमान तूं दी कृपेची जिणयेंत आमच्या सोमिया सदांच वाळोवन दी कृपेची जर कुटुंबांत आमच्या सोमिया सदांच वाळोवन
कुरपेची जर पिडेंत वळो कुरपेची जर पिडेंत आमच्या सोमिया सदांच वाळो कष्टांत आमच्या वळोन दी कुरपेची जर कष्टांत आमच्या सोमिया सदांच वाळो खंतीत आमच्या वळोन दी कुरपेची जर खंतीत आमच्या सोमिया सदांच वाळो दी आपुळचीसू म्हाका आपूळ अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय खून कर जेजू म्हाका खून कर सगळी पिडा शिडा मोची तूं निवार सगळी कंत बेजाराय मोची तूं निवार पिडा शिडा सगळी पिडा शिडा मोजी तूने आमचे दोन्ही हात उबारया स्तुती कर मागया हालेलुया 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 शिकिते आम्ही आज समर्पण करता हांव समय बेस्ट आमकां आमच्या समर्पणाचे तुझे तें व्हड तें बेस्ट आमकां सोडका दी सोडवोन दी सर वायट संकश्टांतले पिडेंतली खरी एक बांदपास बंदडेंतली आमकां निवार तुज्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर तुझ्या नावान समय हरी एक आत्मे बंदी करता I come against all spirit of evil, sickness, all anxieties and worries, every kind of Lord evil be bound. सगळे ते आत्मे कडे तुझे राजाचे न्हय असले आमच्या कुटुंबादा मी कोणा खातीर मागता तांचे दान बंद दिसांव तुज्या कुर्साक ह्या सगळी सर सैतानाच्यो फडी बंद दिसांव तुझे रास तुजी कशी योजना आमचे थंय जारी जावं चड आनी चड लोक आमी तुका वळखून तुका महिमा दिवन समय हांव संवसार विविध राष्ट्र आमचो देश आमच्या फुडाऱ्यांक आमचे मंदिर समय सांग ज्या कोणा खातीर आमी मागता समय सांग आशिर्वादीत कर कुरबेन कर समय तुका महिमा जावं हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमी मागया संगसर आयिल्लीं ते सवा आमची ते सवा बडयत आसतना समय सांग बेटोवन दिवन समयाची कृपा हरी एकल्यांचेर आसो त्या कृपेन समय बरी जावं देवाक महिमा जावं म्हणून आमची मागणी जावं जल्म दिवसाच्या रानकरची 14th बर्थडे कुवैट टाउन शारन गोन्साल्विस अनिता लविना रोड्रिगस गुरपुर कैकंबा जे मेलिटा 34th बर्थडे काजराची एनिवर्सरी 25th वेडिंग एनिवर्सरी आसिस आणि जुलियट मेनेजस आविल आणि साल्मा अल्वारिस USA रोनाल्ड आणि शार्लेट पिंटो अंबलपाडी उडुपी 25th वेडिंग एनिवर्सरी विन्सेंट डिसोजा आणि विल्मा फर्नांडिस पुत्तूर नॅन्सी आणि लेट सायमन कोएल्लो पलिबार अर्गांची तेसवा विजय डिसोजा माल्टा मार्गरेट डिसोजा आणि कुटुंब कनेजार विक्टर डिसोजा आणि कुटुंब दुबय अरुण सुवारिस बोरीमार सुनील आणि झीना कोडियाळ टाउन नॅन्सी रोड्रिगस जेजू बाळकाच्या मनाक सर आशिर्वादां खातीर रिचर्ड मथायस फॉर सक्सेसफुल सर्जरी एंड नेगेटिव्ह रिपोर्ट आयिल्ल्या खातीर सिग्मॉइंड कॉलोन प्रत्येक तेसवा आमी मागता सुकवेरा कुटुंबा खातीर सर मनीष आणि प्रितिका म्हणजे काजराची तयाराई आणि तो सक्रामेंत आणि बऱ्या तरान जोडचे खातीर प्रत्येक तेसाव better job opportunity to Anil Almeida या सर गरजा वा मंगसर आयिल्ली एक तेसवा मागणी समय कमी समर्पण करता देवदीन जल्ला सोडा समय करता सिल्वेस्टर आणि सेलिन टेलिस हॉस्पेट विन्सेंट फ्रँक रोजलिन रोड्रिगस बर्थडे रिमेम्ब्रन्स ग्रेगरी फर्नांडिस कालातूर बेनेडिक्टा सांगतीस पुलगतल्यात्म्या खातीर शांती नोरोन्ना आणि कुटुंब मँगलोर देवदीन रायमन डिसोजा आयनिश लसरादो कलमाडी मार्सेलिना सल्डाना फेरमाय आल्बर्ट मस्करेनस बर्थडे रिमेम्ब्रन्स सावेर लोबो आणि लेट लॉन्चिन लोबो पुलगतल्यात्म्या खातीर रेयाना आयनेस मार्टिस मैनसोडास वेरोनिका डिकुंडा मेरी जोसेफ आणि मॅन्युअल मोंतेरो
मायकल कॉन्सेसाव लुधियाना आणि सिरिल मंतेरो 100th बर्थ रिमेंब्रन्स एडवर्ड एडू क्रासो तशेंच मैना सौडास वेरोनिका डिकुन्ना हांचे सवे आमचे गरजो ते सवा भेटोवन सुम्याचे बेसांव आमी जोन घेवया. मुझे नाव जीन लुईस हांव तुका मांडतावन आयल्या. हांव ही रिती करूंक मुसो आश येतली बट कारण इंतेर म्हाका हे करूंक जावना. हें देवानूच म्हाका फावो केलें भाग. हांव म्हज्या जिवितान सुमार कश्ट आयल्या खंती बेजार येतावन आनी बॉक्सणाचो स्पिरीट नासतना हांवें म्हाका कश्ट येयल्यांचेर हांव मस्त बेजाराय पावलें आनी रागारी जाल्ली. हे राग ह्यो 8 वर्सां हांवें म्हज्या काळजान दवरलो. बट ह्या रितीर हांव म्हाका बॉक्सणे लाभलां प्लस बॉक्सणे दिवंक की म्हाका फावो जाला. व्हेरी गुड. ताळयो पेटोवन देवा अर्गान ह्यो लाभ दिया. बॉक्सणे स्पिरीट आमच्या भयणीक मेळ्ळा. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवा काळजान हांव अर्गान दितां आनी तशेंच म्हजी खंत बेजाराय म्हज्या पुता निमती आसली ती म्हाका देवान आज पयस केल्या ह्या रितीरे निमती. आनी हांगात हांव समाधानान म्हज्या कुटुंबा फाटी वेता आनी हांव एक बेसांव जावन म्हज्या कुटुंबाक मुखासून व्हरता म्हणून हांव पाती येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव प्रेसिला डेसा कुंटल नगरा फिरगजेचे फाटल्या 2 म्हयन्यांतून म्हज्या नवऱ्याची भलायकी बरी नासली. आतांचे 3 फावटी ऑपरेशन जालें ताका बरी भलायकी मेळिल्ले खातीर अर्घ दिता. हांव 3 वर्सां पयलीं हांगा गांवाक आयिल्लीं काजर अटेंड करूंक. तेदोळ म्हाका खबर मेळ्ळी हांगा पयल्या हप्त्यान रिट्रीट आसा जानेवारीच्या आनी त्या हप्त्यान खंयचें काजर नासलें पण हांवें देवाक अर्गान दिलें आनी हांगा रितीर करूंक आयिल्ली. त्या वेळार म्हजे पांय दोनीय दंपरां म्हजी कठीण दुखां आसलीं. म्हाका चलोवंक जायनासलें दिमी घालूंक जाय बसोंक जायनासलें आनी म्हाका सगळी डॉक्टरांनी म्हणलें ऑपरेशन करीत कित्याक म्हळ्यार होमिओपॅथीक एलोपॅथीक सगळें हांवें ट्राय केलें. सगळें फिजिओथेरपी ट्राय केलें खंयचेंय म्हाका उपकारा पडोना. कठीण दूख दिसान दीस सोडून जाली आनी देखून हांव भियेतालीं ऑपरेशन करूंक. देखून हांवें हांगा रितीरेच्या वेळार मागलें देवा तुंत म्हाका वाट दाखय. आनी हांव दिल्ली गेल्लेंत हांव सेलेस्टीन दिल्लींतल्यान आयल्या. म्हजें नांव हांवें सांगूना सॉरी. आनी हांव हांगा कोडयाळ बोंदेल रावतां. हांव मागीर दिल्लीक गेल्ल्यानंतर म्हाका पवित्र आत्म्याच्या मुखांतर एकदम हें मेळ्ळें डॉक्टरा दाखय आनी तूं ऑपरेशन कर म्हणल्या भशेन म्हज्या मतीन बगलें. दुसऱ्याच हप्त्यान पयल्या हप्त्यान हांवें हांगा रितीर केल्या दुसऱ्या हप्त्यान हांवें ऑपरेशन केलें आनी म्हजें ऑपरेशन बरें सक्सेसफूल जावन आतां 3 वर्सां जालीं म्हाका कसलीच प्रॉब्लेम ना. बरें करून चलता हांव धांवून सगळी करता. देखून हांव अर्गान दितां. हांव पयल्या मागण्यांत खाली तेर्स आनी आयताराचें मीस दुसऱ्यांक कांय म्हाका गुर्तू नासलें. देवाचो शब्द बिलकूल म्हाका गुर्तू नासलो. हांव अर्गां रिट्रीट जावन हांव पोट्टा गेल्लीं. म्हजें एक प्रॉब्लेम आहलें पर्सनल म्हळ्यार ब्लड डिजॉर्डर आहलें तातूंत ताका कांय वखद ना म्हणलें. पूण थंय कोणेंय म्हजे खातीर मागिल्ल्या वेळार हांव दिल्लींत म्हाका भलायकी मेळ्ळी. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. अर्गान जेजू होगलाब जेजू. मोगाच्यान तुमी मागता आसतना अमेरिकांत इंग्लंडांत न्यूझीलंड वरती आज आपण विजमिता जाता. ताळयो पेटोवन देवाक अर्गान उपलब्ध दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताच्या उपरांत आनी थंय हांव रितीर करतना पयले फावटी म्हाका देवाचो शब्दाचें म्हळ्यार कितलो तो बळादीक आनी कितलो बरो म्हणलें म्हाका त्या दीस कळ्ळें. आनी त्या दीस सावन हांवें बायबल हातान धरलो. ताचे पयलें म्हाका बायबल बिलकूल नासलें आनी जेजू कडेन तितलें नासलें. खाली हांव करसेबिणी कडेन मागतालीं पूण जेजू म्हज्या जिवनांत आयलो. आनी ताचे उपरांत हांवें मस्त जाणांक आनी म्हाका थंय मॅसेज मेळ्ळी मस्त आत्म्यांक तूं हाड म्हणून. आनी हांव ही मस्त पातकी आसली आनी थंय हांवें सुटावें कुमसार जावन म्हजी पातकी जिणी सोडली हांवें आनी हांव मागण्यांत आयलीं. आनी मस्त जाणांक हांवें रितीरेक धाडलें थंय. आनी इवन हांगाय हांवें धाडलां 3 वर्सां मस्त वर्सां पयलीं फादर जेरी आसतना हांवें हांगा रिट्रीट केल्ली. आनी हांवें हांगाच्या म्हज्या कुटुंबाच्यांक सगळ्यांक हांगा रितीर करूंक सांगिल्ली कित्याक म्हळ्यार रितीर कर तांकां मस्त बेसांवां मेळ्ळ्यान.
आनी दुसरें घालें म्हळ्यार हांव 3 वर्सां पयलीं हांगा रितीर करतना आमच्या घरान मस्त प्रॉब्लेम आयिल्ले कोरोना दरम्यान फायनान्शियली आमच्या हॉटेलाचें बिझनेस आहलें 2 वर्सां हॉटेल बंद पडले वरवीं आमकां पयशांची इतली हें प्रॉब्लेम आयिल्लें आनी रिणा वयर रीण जावन म्हजो घोव मस्तो हें आहलो प्रॉब्लेमार आहलो तर आमी तें हॉटेल इकचे खातीर आमी मस्तो तेंपार जावन हें गेल्लें पूण हांव हांगा रितीर करता आसतना आमकां गिरायक मेळ्ळो आनी तें हॉटेल विकून गेल्ले वरी आमचें रीण पुरा फारीक जालें आनी आमी त्या प्रॉब्लेमांतल्यान पयस जाले त्या हालेलुया खातीर प्रेज हांव द लॉर्ड अर्गां दितां. अर्गां जेसू होगलाब जेसू जय जय जेसू गीत नंबर A16 A16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गांधिता बलिदान भेटो च्या फुडे सरता सोम्या घाल तुझे बेसान कितलो बरो सोमी तूं आमा सर्वांचो व्हडा मोगान पोस करताय आमचो मानता सोम्या बापून तूं मोगाचो दयेन घे प्रणाम आमचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसो जेजू ख्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आणि भयणीनो समयाक मेळोवंक आमी येयला संतोषान आनी ह्या बलिदानान सोमींच आमकां मेळटा एक रिबोर आमचे दोळे आमी दाबया बावडटान ताका आमी वळखता बावडटान ताची कृपा आमी घेता तर तेच बावडटान बरवशान आमकां आमी आयतीं करया समयाक मेळच्या ताची कृपा आमी घेवच्या आमची ल्हान व्हड पातकां आमी वळखुया आनी ती समयाक समर्पण करून ताची काकुळट मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध ह्या बसत बघेवन सदां सामको मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विरात करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर Krista kakutka Krista kakutka Somia kakutka Somia kakutka प्रार्थुया कणवळ्या बापा तुझ्या पुता वरवीं सगळ्या परजांक तुजो सासणीक परजळ तुवें फांकयलोय ह्या आमच्या सडवंदराचो पूर्ण प्रकाश आमी वळखासो कर आनी ही आमची वळख वाडोवन सोडोवन ससनाच्या वैभवाक आमकां पावय ह्या आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप मोगाच्या न्हू देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फटकिरो
आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग खरी ना जाल्यार आपणाक दिसनातल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? निजा की क्रिस्तानच दिल्लो उपदेश हो. जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपदेश पाळटना आमी ताच्या भुरग्याचोय मोग करता म्हणून रुजवात दिता. आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपदेश पाळचे. ताचे उपदेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सकट संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. तुजे मुखार सरेस्परा सरपडटात सर राष्ट्रां. तुझे मुखार सर्वेस्परा सरपडटा सर राष्ट्रां. देवा नितीवन पैसालाचें देणें तुज्या राजाक फाटय. रायकोर जावन आसल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे पद्जेक नितीन सांबाळूं. दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनितिकाल चलोवन व्हरूं. तुजे मुखार सरेस्परा सरपडटा सर राष्ट्रां. शिंत्र्या तंत्र्यांक आनी जुलुमेक सांपडलेल्यांक तो सोडयतलो. तांचे जीव ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसले. कळनासतना ताचे खातीर मागणी वयर सोडूं आनी दिसान दीस देवाचो आशिर्वाद ताचेर देवूं. तुजे मुखार सरेस्परा सरपडटा सर राष्ट्रां. ताचें नांव सदांकाल बाळगूं. ताची किर्त सूर्य आसता पर्यंत गाजों. सर जानांगा तो सदैव म्हणून वाखाणूं. ताका लाभलेलो आशिर्वाद आमचेरय पडूं म्हणून ती प्रार्थूं. तुजे मुखार सरेस्परा सरपडटा सर राष्ट्रां. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक, बंदीत आसलेल्यांक सुटका प्रसारूंक म्हाका धाडलां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्विस पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन गलिलयाक पाटी आयलो. ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी सुमेस्तां ताका नांवाडूंक लागलीं. अशें आसतना जेजू नजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवये प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतच ताका इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरकत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकसाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातच पुस्तक कवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या सुमेस्तांचे दोळे ताचेर खुंचून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. थंय आसलेले सक्कळी ताची शिफारस करूंक लागले आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतलीं ती आपुरबायेचीं उतरां आयकून विस्मीत जाताले.
देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत निमाणें उतर. कित्याक देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. आतां संवसाराचेर जैत म्हळ्यार कितें? आनी भावार्थान जैत व्हरचें म्हळ्यार मोगाळ भावा आनी भयणी, एका रितीर आमी जेजू बरी जावचें. देवाचो आनी पेल्याचो मोग एकवटान आसचें. कोणाय विशयांत पाड चिंतिनासतना, वायट चिंतिनासतना बरें करचें, बरी खबर जावचें. तेन्ना आमी आज आयच्या पयल्या वचपांत आयकलें. नाजाल्यार आमी फडकिरीं जाता. 420 म्हणटात संवसारांत. कोण फडकिरो, कपटी तांकां. आपूण देवाचो मोग करता म्हूण पेल्याचो करिना. म्हळ्यार बरें करूं. देवान आमकां आपोवणें दिल्लें आनी आयच्या वांजेलान जेजू बरें करीत म्हळ्यार तसो मॅनिफेस्टो उद्देश. पवित्र आत्मो, प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. दुर्बळां बरी खबर जेजून केलें. तर जेजू बरी करूंक आमकां करपा जाय. नाजाल्यार आमी मनशां अस्कत. आमकां वायट चिंतूंक तशें नाका अशें करया. आळसाय बांदपासांत आसूं. एका रितीन आमचें जिवीत निराशी जावन वा अशें जाता. देवाच्या कृपे विनय आसल्यार एक घडीभर आमचे दोळे आमी नम्या, मागया. आमी हर एकल्यानी संवसाराचेर जैत व्हरूंक. आनी हें बावडटान सुम्याच्या कृपेन मात्र जाता. ती कृपा ह्या बलिदानान त्या सुम्या कडेन आमचे खातीर, कोणा खातीर मागूंक आसा. मागया. गीत नंबर C22, C22. कानिको ये बापा पेटैता वास्तु का स्वीकार करिए बापा. उंड्या वायना संगी भेटैता ही देणी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर. जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर. जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या बाबीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्यातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक कणक्या पयशेच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरावर्ती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवें आमकां दिलां तें तुका भेटोवन तुका घेवंक आमकां फावो जावं दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवचें उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैंबार दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैंब नवें केलें.
देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सरदळ बरां संगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit dळपारांचो सर्वेस परतून सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मगता हांव जावं ते आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरांचो संगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी स्मैस घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी स्मैस मनशा बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासांव आनी जेजूची कुणरग सवतले आमा सुमैस सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या साखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या स्मैस सांग तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा स्मैसांची दाय कर मागता हांव कुवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो निश्कळंक पती भगवान दमदता आनी सर कळी तुका मानवल्यान सार नोडम सोगडनार जुसे फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुळीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयाच्या एकमेकाच्या एकवटांत आसूंक सुमयाची कृपा आमकां गरज ताची कृपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज सामको येवं तुझी कुशी सगा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयगुण्या जिविता सवस्काय आमकां दी
सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रवशान त्रिकतिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय कित्याक सुवळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दानवतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे असो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणो पळया सुम जेजू क्रिस्त आमची कृपा जावन आसा. देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें देवचे म्हाका पावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर E20 E20. काळजात आशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव मोजो सोडवोंदार मोजो आयलाय मुझे घरी जावं सैरो पातकी हांव तरी इश्ट जालाय मुजो तुजे तसलो मेळसो ना दुसरो. काळजांत आशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणाच्या बळान आमचे जिवे जेजूच्या जिविता सारकें कर म्हण आमी मागता. त्या सुजा पिता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत आमच्या देविकाना बुकांतलें गीत नंबर B3. अर्गां तुका सुम्या अर्गां तुका जिवीत दिल्या सुम्या अर्गां तुका होगळाप तुका सुम्या होगळाप तुका राखून वेल्ल्या सुम्या होगळाप तुका. स्तुती तुका सुम्या स्तुती तुका बेसावन दिल्या सुम्या स्तुती तुका. तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव. मोगाळ पुता सोबे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मोगाचनो दैवी ग्लोरी मंदिर कारनाड मुल्की टावन तुमकां समेस्तांक
हांव म्हजे प्रणाम पाठयतां. जानेवारीच्या 3ऱ्या हप्त्याची रितीर जावन आसा. 22 तारीख ब्रेस्तारा संजेर 5 वरां तावन 25 तारीख आयतारा दनपारां 1 वरां पर्यंत कोंकणींत विशेष कोंकणी सुडकेची रितीर ही जावन आसा.